विरेश, तुवें डेडलायन दिलेली 24 तारीख पर्यंत TCP डेडलायन दिलेली. ते कितें आहा पळय तें कन्वर्जन आहा पळय तें तेणी बंद करचें म्हणून, आनी तें तेणी बंद करूं ना. तर आतां तुमची देवळान आतांच मिटींग काबार जालेली आहा. कितें डिसिजन कितें घेतला तुमी? पयलू म्हणजे आतां आमी सद्याक हांगा मुद्दम मेळ्ळे कित्याक 24 तारीख पर्यंत आमी तांकां सांगलेलें कित्याक 24 तारीख ऑब्जेक्शन आनी सजेशन्स फायल करपाची लास्ट डेट आसली आनी तांकां सांगलेलें की 24 तारीख पर्यंत हें फायनल कितें आसा तें डिसिजन घेवचें आनी आमकां म्हणल्यार पांयाच्या लोकांक तशेंच कुर्काच्या लोकांक न्याय मेळून दिवचो. पण आजून पर्यंत आतां सांजची 9 जाली, 9:15 जाल्ली आसा. आजून पर्यंत कांयच नोटिफिकेशन आवट जाल्ली ना. आमकां रिजल्ट आजून पर्यंत कांयच मेळ्ळो ना. सो आयज आतां आमची मिटींग जाली, आमचे गांवचे लोक सगळे जमलेले आनी सगळ्यांनी आपआपले विचार जे आसा ते मांडलेले आसा. सगळे सांगता की आमी फाटीं सरपाचें ना, आमी फुडें या म्हणून. आनी फुडें या त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी जेन्ना पळयता तेन्ना हो गांव आनी देवी सातेरी सो आशिर्वाद आमी घेवनूच फुडें वयता. आनी देवी सातेरी जशें सांगता त्या पद्दतीनूच आयज सगळे गांवचे लोक जे आसा त्या पद्दतीन म्हाका तरी दिसता की त्या पद्दतीन फुडें वयता. आनी आयज आमी असो डिसिजन घेतलेलो आसा की सद्याक आमी एक जो उपक्रम केल्लो आसा लोकांनी, गांवच्या लोकांनी, तो म्हणजे दीप दिवन दिवाळेच्या निमतान आमी पळयता की दिवे लायता, आमचे पणट्यो पेटयता आनी पणट्यो पेटोवन एक उलो मारता, देवाक उलो मारता की बाबा तांकां बरी बुद्धी दिवची म्हणून. आनी त्याच प्रमाणे आमी आयज दीप जळयल्ले आसा आनी तेजेर नो सेव पालेम विलेज हें मॅसेज एक आसा ती मॅसेज पावयल्ली आसा. दुसरें जेन्ना आमी म्हणटा की डिसिजन कितें घेतलो, आमी जेन्ना TCP गेल्ले ऑब्जेक्शन फायल करपाक त्याच दिसा आमी सांगलें की 24 तारीख हो लास्ट डे आसतलो. तेच्या फाटल्यान आमचो मुवमेंट हो फूल फ्लॅश चालू जातलो आनी फाल्यांच्यान आमी ऑलरेडी उलयल्ले आसा. फाल्यांच्यान मुवमेंट अवेरनस करपाचो, लोकांक सांगपाचो आनी दुसरे विलेजीन जावं दुसरे ज्यो कमिटीज आसा, दुसरे जे लिडर्स आसा हांकां सगळ्यांक आमी मॅसेजी पावोवपाच्यो की आमच्या पांया गांवाचेर संकट येयल्लो आसा. हो संकटाक तुमी पासून सहकारी जावपाक जाय, तुमी वाचोवपाक लागून पांये गांव वाचोवपाक लागून सगळे एकटे जावपाक जाय. तशेंच कुर्का गांव हो सगळे एकटे जावपाक जाय. सो आतां फुडें जो आसतलो तो प्रत्येक लिडरांक मेळोन तांकां एक्सप्लेन करून तांकां सांगपाचो हो प्रयोग आसतलो. तेजे फुडें आमी आसतले ते गांवांनी वयतले, गांवांनी वचून सांगतले की बाबा अशें अशें आमच्याय गांवांत आसा, तुमच्याय गांवांत आसा. सो सगळे संघटीत जावपाचो खूब गरज आसा. तेज्या फुडलो जो हें आसा तो आमी तुमकां येणाऱ्या काळान सांगतले. पूण येता त्या सोमारा दिसा आमी ठरयल्लें आसा की एक प्रेस कॉन्फरन्स आमी ह्या आमच्या देवस्थाना कडेन आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स दितले गांवचे लोक सगळे मेळोन. आनी त्या प्रेस कॉन्फरन्सान तुमकां कळटलें की कसो फुडलो मुवमेंट चालू जातलो तो. आनी गांवचे लोक जे आसा ते सद्याक तरी सामके बेजार जाल्ले आसा कित्याक एक एक्सपेक्टेशन धरून सगळे गेल्ले TCPन आनी CTPक आमी वचोन सांगलेलें की तुमकां पांया पासून म्हटल्यार आमचो तुशार पासून तिका पांया पासून पडलो आनी तेणें तिका सांगलें की आमचो गांव वाचय, आमचो गांव काबार करूं नाका, आमचो गांव आमकां जाय, आमच्या भुरग्यांक जाय, आमचे फुडले पिळगेक जाय. पण तरी पूण आजून पर्यंत तांकां कांय ना. म्हटल्यार हितून अशेंच कळोन येता की तांकां काळजांतल्यान जावं मनांतल्यान पासून तांकां लोकां बद्दल मात्तूय सेंटिटी ना. सो आमी अशें म्हणपाक सोदता की फुडलो जो हें आसा तो मुवमेंट आनीक तीव्र जातलो, आनीक खर जातलो आनी येणाऱ्या काळान अशें दिसून येतलें की हो सरकार जो आसा हो सरकार कसो आमचेर विरोध करता, कसो लोकांक काबार करता आनी कशें हें तेंच्यांनी चलयलां हें आमी काबार करपाक आनी तेंचो जो मस्ती मारलेली आसा तेंचो अहंकार जो आसा तो अहंकार जिरोवपाक कशें गांवांनी वयतले आनी लोकांक मेळटले, लिडरांक मेळटले, तांकांय आमी एक्सप्लेन करतले. प्रत्येक ऑर्गनायजेशन जे ऑर्गनायजेशन कनेक्टेड आसा, ट्रायबल ऑर्गनायजेशन जी हांगा कनेक्टेड आसा तांकां आमी मेळटले. आयज पासून हांव थोड्या ऑर्गनायजेशन हेड जे आसा तांकां मेळ्ळां, तेंचे कडेन विचार मांडले, तांकांय सांगलें, तांकां पटोवन येयलें की हो गांव जो आसा तो गांव उरपाक जाय. ते खंयच्याय पक्षाचे आसूं मात तांकां आयज दिसून येयल्लें आसा की खरेंच हे गांवाक आमची गरज आसा. सो ते वचून तेंच्यांनी सांगलां, तेंच्यांनी एक पॉझिटीव सायन दिल्ली आसा आनी हे फुडें जे भितुरल्यान आमी जें काम आसा ते भितुरल्यान काम करतले. हांकां कळची पासून ना कितें जावपाचें आसा तें. सो हांव परत एकदां आव्हान करता की समज तुमकां दिसता जाल्यार सोमार पर्यंत तरी तुमी तुमचो कितें स्टँड आसा तो करचो. सांजचे वेळार आमचो प्रेस कॉन्फरन्स हांगा जातलो. विरेश, आमी पयलें जेन्ना आमदार फुटपाथार हो एक मोहीम आसलेली तुमची, तूं गेलो आनी त्या फुटपाथार न्हिदलो आनी मागीर TCPक जाग आयली आनी तेणी मागीर तें फाटीं गेलेलें. तर हें कितें आमी पळोवपाचें आहा तुजें खूब कितें कितें पळोवपाक मेळटलें कित्याक जें गोंयान हेच्या पयलू जावंक ना तें आतां सद्याक चालू आसा आनी आमी तशेंच करून दाखयतले जी गोंयान जावंक ना
म्हटल्यार लिडर सुशागाद घरा बसून रावताले, लिडर सुशागाद आपणाच्या एसी कॅबिनान बसून रावताले, आमदार जावं मिनिस्टर, आनी तांकां केन्नाच घरांनी येवपाक टायम मेळनासलो. इलेक्शना टायमार ते घरांनी येताले, पण आमी तशें न्हू, आमी घरांनी वयता, लोकांक मेळटा आनी अशे विशय जे आसा ते विशय हायलायट करता. आमचे सानंद्रे मतदारसंघानूच न्हू, आख्खे गोंयभरान जे गोंयाक लागता आनी गोंयकारांक लागता ते विशय आमी हायलायट करता. आनी जेन्ना टायम येतलो तेन्ना आमी तेंय सांगतले की कसो हो मुवमेंट जातलो आनी खर कसो जातलो. कित्याक तांकां अशें दिसता आसतलें की आमी कितें, आमी बारीक आसतले, आमी बारीक समाजाचे, पण आमी बारीक आसतले पण बारीक कशें मोठें मुवमेंट करपाक शकता हो इतिहास घडटा पळय तो परत एकदां तुमकां दिसून येतलो. कित्याक टायम येतकूच तुमकां तेंय सांगतले आमी कशें आमी हो मुवमेंट व्हरपाचो आसा. कित्याक हेच्या पयलीं तुमी पळयलां की 4 दीस आमकां टीसीपीच्या भायर म्हाका तरी स्वता बसचो पडलो आनी आमचे बाकीचे सगळे म्हाज्या वांगडा आसले. आनी तशेंच फुडें कितें आसा, हांव गांवच्या लोकां वांगडा खंयच्याय स्टेपार कितें करपाक जाय त्या पद्दतीन हांव रावतलो गांवच्या लोकां वांगडा. आनी गांव वाचोवपाक, हो पायें गांव जावं कुर्का गांव जावं सानंद्रे मतदारसंघ जावं गोंय हें वाचोवपाक लागून हो मुवमेंट कसोच आमी स्टॉप करपाचो ना. ताका कितेंय करपाक पडल्यार चलता. तर आमी पळयता कितें ह्या गव्हर्मेंटाचो अहंकार जो आहा तो सारको चड जालेलो आहा. आनी एका टायमार आमी अहें पळयलेलें काँग्रेसीचो अहंकार सारको चड चडलेलो आनी तेन्ना ते लोकांनी तांकां एक बोध शिकयलेली. तर तुमकां दिसता हें आतां हो एक टायम येयला लोकांक हो बूथ शिकोवपाक गव्हर्मेंटाक, कित्याक कांय आयकना, बेरो जालोलो आहा. डेफिनेटली जेन्ना काँग्रेस तुमी पळयता आसतलो 2012च्या टायमार, जेन्ना 2012च्या पयलू 10 बीन असोच मुवमेंट चालू जाल्लो, 10, 11 आनी 12 तुमी पळयला आसतलो एक मोठें परिवर्तन जालें आनी फूल फ्लॅज बीजेपीचो सरकार येयलो. कित्याक इतली मस्ती मारलेली, कितलीशीं स्कॅमां, करप्शन हेंच चालू आसलें. सगळ्यांचो बोवाळ, सगळ्यान भितूरल्यान राग आसलो की बाबा हो सरकाराक इतली मस्ती मारला, लोकांचे मातूय आयकना, लोकांचे मातूय पडलेले ना. त्या टायमार सगळ्यांनी डिसायड केलें की आमी भोवमतान ह्या बीजेपीक हाडटले म्हणून. मात बीजेपीक हाडून जालें कितें, परत बीजेपी तेंच करपाक लागली. आनी आतां बीजेपी परत अशेंच करून आमचे जे जागे आसा ते खावपाक लागली, जागे सोंपोवंक लागली. आयज करप्शन इतल्या लेवलाचेर पावल्लें आसा. आयज तुमी पळयता आसतलो सगळे कडेन बोवाळ चालू आसा, प्रत्येक कडेन हे प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता, प्रत्येक गांव सोंपोवपाक सोदता. सो आयज परत असोच टायम येयला जसो 2012च्या टायमार जो परिवर्तन म्हणटाले. आनी आयज तें परिवर्तन म्हटल्यार आयज तें जे कोण परिवर्तन करून हाडले ते आतां तेंच्यांनी कशें नश्ट केलें हें सगळ्यांनी पळयल्लें आसा. सो परत एकदां गोंयकारांक हांव परत उलो मारता की बाबा गोंयकारांचो जागे जाया. फाल्यां समज अशें पयशांक लागून आमी परत तांकांच मतां मारलीं आनी परत तांकांच हाडले जाल्यार परत सेम जातलें. आमी समज चिंतले गोंयचे आनी गोंयकारांचे नाल्यारूच आमचें गोंय उरतलें. आनी हें एक चेंज परिवर्तन घडोवपाचें आयज गरज आसा. आमकां गरज आसा क्रांती घडोवपाची आनी क्रांती घडटली.